आता तेजे एक भाग कोसळून पडोंक लागलेलो आसा. नळे पडटा, पाटयो पडटा आणि स्लॅबाचे काही जाग्याचेर कुडके पडटा. आमकां फक्त पंचायतींतल्यान आश्वासनां फक्त हे डेमोलिश आतां करताले मागीर करताले इतलेंच सांगता, पूण तेजेर अजून मेरेन कांय जालें ना. सरकारी हायस्कूल बेतोडा हांगा भुरग्यांक खेळपाक आशिल्ल्या ग्राउंडार स्कुलाची नवीन इमारत 2014 बांदिल्ली. मात पोरणी इमारत जी केन्नाय पडूं येता अशा स्थितीन आसा ती आजून जमीनदोस्त कित्याक करूना असो प्रश्न स्थायीक लोक उक्तायतात. भुरग्यांक खेळपाक ग्राउंड नाशिल्ल्यान सुमार 1 किलोमीटर अंतराचेर आशिल्ल्या ग्राउंडार वचून भुरगीं खेळटात. खंय तरी ही पोरणी इमारत जमीनदोस्त केली जाल्यार भुरग्यांक लागून एक बेस बरो ग्राउंड जावं येता अशेंय लोक म्हणटात. मजगती ही इमारत पडीक आशिल्ल्यान हांगा कसले गैरप्रकार चलता आसत तें सांगूं येना. भुरगीं लेगीत हांगा खेळपाक येतात अशें आसतना एखाद्या वेळार ह्या इमारतीचो कांय भाग कोसळ्ळो वा कितेंय दुर्घटना घडली जाल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न स्थायीक करतात. घेता तेजो ते म्हणटा कितें फुडें जाल्ले फायल फुडें जालें तो आमचो MLA शिरोडकर ताका हांवें ट्युशन केलो आमची स्कूल कित्याक हें करून डिमोलिशन ओल्ड बिल्डिंगेक तो म्हणना तुमची फायल चालू आहा म्हणटा 1 म्हयन्यान जातली 1 म्हयन्यात 2 वर्सां जाली 1 म्हयने म्हणटा म्हणल्यार आनी अजून ते डिमोलिशन काय जावना. तिजे इनॉग्रेशन कितल्या तारखेक जालें नवी शाळा 2014 तेजे इनॉग्रेशन केल्लें जवळ जवळ 10 वर्सां कंप्लीट जाली ती नवी बिल्डींग बांदल्या आनी ही आतां 10 वर्सां जाली तेजे सरकारा कडेन यश येवना ही बिल्डींग मोडून भुरग्यांक ग्राउंड करून दिवचो. आतां सरपंच आमकां म्हणटा तेजो टेंडर जालो म्हणटा पूण अजून आमकां सारकी परफेक्ट केन्ना सांगून केन्ना जातली ती तेच एन्सर ग्रामपंचायत तेच एन्सर मेळटा आमकां जे टेंडर जाल्ले 2014 जेन्ना नवीन बिल्डींग जाली तेच्या नंतर हे इस्कॉल आसा पळय न्ही ते अशेंच पेंडींग सांडलेले आसात. ते नवीन इस्कॉल जाले ते पयलीं भुरग्यांक खेळपाचो ग्राउंड आशिल्लो आनी त्या ग्राउंडाचेर नवीन इस्कॉल जाले नंतर भुरग्यांक इस्कॉलाची सोय जाली पूण ही ग्राउंड करतलो जाल्यार हे डेमोलिश करून तेंच्यांनी हांगा ग्राउंड करपाची हे सोय केली ना भुरग्यांक. आनी ह्या जाग्यार हे मोडकळी शेल्ले जे पळय इस्कॉल आसा ते इतले डेंजरस पोजिशनान आसा की ते पळोवन सुद्दां अशे परिस्थितीन दिसता की ते केन्ना जाता तितले बेगिनात बेगीन मोडूं जाय. पूण ह्या इस्कॉला खातीर आमी सरपंचा कडेन आमदारा कडेन मंत्र्या कडेन सगळे कडेन पंचायतीन मागणी केली. मागणी करून सुद्दां आमकां आश्वासनां अशीं मेळटा की तेका फक्त फुडले प्रोसेस आमचे चालू आसा अशी जवळ जवळ 2 ते 2.5 वर्सां जालीं हेजेरूच आमचे मागणेचे हेजेर चालू आसा. पूण आमकां फक्त पंचायतींतल्यान आश्वासनां फक्त हे डेमोलिश आतां करताले मागीर करताले इतलेंच सांगता पूण तेजेर अजून मेरेन कांय जालें ना. हे आतां अशें जे पळय स्कूल आसा ते भुरग्या खातीर धोकादायक इतलें आसा आनी धोकादायक भुरग्याकूच न्ही तर अशा जाग्यार ही सगळी स्कुलाची जी पळय दारां जनेलां ओपन आसा अशा जाग्यार कसली गजाल घडटली हे आमी ग्रामस्थ सांगूंक शकना. आनी जेन्ना हांगासर कितेंय जर तर गजाल घडली जाल्यार हेका जबाबदार कोण आसतलो हेचेरूय बी आमच्या शिक्षण खात्यान चवकशी करून तेणी तरी प्रपोजल फुडें धाडूं जाय आशिल्लें. स्कुलाच्या हेडमास्टरान म्हण ग्रामस्थ आमी फुडें सरता म्हण आमचे ते पद्दतीन पंचायतीन वचून मांडूंक जाय आशिल्लें. तरी आसतना आमी ग्रामस्थ जवळ जवळ 2-2.5 वर्सां जालीं ह्या स्कुला खातीर काटकसर पर्यंत तेंचे कडेन कळकळीची विनंती करता की हे जाता तितल्या बेगिनात बेगीन इस्कॉल डेमोलिश करून ह्या भुरग्यांक हांगासर बऱ्या पैकी सुशेज असो ग्राउंड करून दिवचो आनी ही वायट गजाल घडपा सारकी जी पळय गोश्ट आसा ती काबार करची अशें आमकां मना पासून दिसता ग्रामस्थ येना ते. आमी डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट केलो ना तरी स्कुलाची जी PTA ची टीम आसा ती तेंचे कडेन वयता सरपंचा कडेन वयता विथ मागीर जे शिक्षण खात्या कडेन तेणी ही फायल जाल्ली आसा ती फायल जाल्ली आसा अशें प्रत्येक वेळार सांगतात. पूण अजून काय हो बिल्डींग मोडपाची करना. आतां तेजे एक भाग कोसळून पडोंक लागलेलो आसा. नळे पडटा पाटयो पडटा आनी स्लॅबाचे काही जाग्याचेर कुडके पडटा. परत हे तुमी बारीक ते हांगासर पळयला जंगल जाल्लें आसा म्हणजे एक कोणी भूतबंगलोच म्हणटात. आनी हांगासर सायडीच्यान जे पळय लोक रावतात ते परप्रांतीय आसा कित्याक तेकोन जी पळय खूब बिराडां आसा ते परप्रांतीय लोक हांगासर रावता तेंकांय हांगासरले ही एरियेचें कांय खबर ना. आनी लोकल ल्हान भुरगीं जेन्ना हांगासर वावुरता तेन्ना कितें एखादले इन्सिडेंट्सूय जावंक शकता. वायट इन्सिडेंट जालो जाल्यार तेजी जबाबदारी कोण घेतलो. मागीर सगळीं प्रशासनां कितें वायट घडल्यार सगळे प्रशासन गाडयेर गाडी घेवन भायर सरता आनी हो बायट दिता तो बायट दिता करून हांगा ह्यो गजाली घडटा. मागीर त्या टायमार हें घडचें न्ही तेजे पयलीं हेजेर एक्शन घेवची. बेतोड्या आमी अशा पद्दतीची तुमकां एक शाळा दाखयली ती म्हटल्यारूच 14 वर्सां जालीं हांगासर एक स्कूल बांदलेलें आसात आनी ही जी ओल्ड जी स्कूल आसा तें त्या स्कुलान शिफ्ट केल्लें आसा. पूण आयज आमी हांगासर येवन परिस्थिती जर पळयली आसत जाल्यार ही परिस्थिती इतली वायट बिकट परिस्थिती आसा की फाल्यां सकाळीं हांगासर भुरगीं हांगासर खेळटात आनी भुरग्यांचेर फाल्यां सकाळीं जर कितें नळो पडलो कितें जालो जाल्यार हेका जबाबदार कोण हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता.
कारण ही जर शाळा जर फूल डॅमोलिश जर केल्ली आसत जाल्यार हांगासर भुरग्यांक खेळपा खातीर ग्रावंड जातलो, बरे तरेची खेळपा खातीर सोय जातली अशें ह्या ग्रामस्थांचें म्हणणें आसात. सरकार सांगतात की जायते डेव्हलपमेंट करतात म्हणून, पूण हो जो डेव्हलपमेंट आसा हो करप सामकें गरजेचो आसा. कारण हांगासर जी शाळा जर मोडली आसत जाल्यार बऱ्यापैकी एक ग्रावंड तयार जाता भुरग्यांक खेळपा खातीर. पळयत रावात. दिनेश नायक,